म्हाका खूब आनंद जाता कारण एक बरो गरिबेंतल्यान वयर आयिल्लो मनीस आज स्पिकर पोस्टार बसता आनी जे ते आमचे 100% आसा आमी 33 जाण आसा आनी ओपोजिशन फक्त 7 आसा आनी त्या खातीर जय कोणाचें जातलें ह्या बद्दल दुबाव ना कोणाकूच ना तुमकांय ना आनी आमकांय ना. अनेक विशय म्हणटा पळय जेन्ना तुमी गणेश गांवकर बाब बरो मनीस सगळें म्हणटा जाल्यार 5 वर्सां तो स्पिकर आसपाक जाय आसलो तुका दिसना आतां कित्याक आतां कशें आसा हे जे डिसिजन आसा हे पार्टी डिसिजन आसता वेगवेगळ्या तरेन पार्टी जेन्ना वता तुमी बरो मनीस म्हटलो. वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी मनांत दवरून पार्टी विशय हांडाळटा आनी त्या खातीर हो त्या पार्टीचो विशय आशिल्ल्या कारणान ताचेर हांव चड उलयना आनी